देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक मरण मरण दुखाचें जावन आसा. मरण खंतीचें मरण वेगलासराचें मरण जायते रितीच्या खंती हुस्क्याचें जावन आसा. पूण जेजू क्रिस्ताचें मरण आमकां संतोसाचें. जेजू क्रिस्ताचें मरण आमकां दादोसकायेचें. जेजू क्रिस्ताचें मरण सक्तेचें जावन आसा. आनी जेजू क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमकां जैत लाभला. जर तर ही शेळी मरण अनुभव करिना जाल्यार आमकां सोडवण नासली. देखूनच स्नानीक जो म्हणटा पळय संवसाराचें पाप काडटा ती शेळी वय ती शेळी जेजू क्रिस्त देवानच नेमलेली शेळी जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी एक मरण आमी नियाळ करतना दुखाचें जाताना पूण जेजू क्रिस्ताचें मरण आमी नियाळ करतना आमकां तें आमच्या सोडवणेचे संकेत जावन आसा. मात्र न्ही म्हज्या बदलाक तें जावन आसा. आनी जर तर जेजू म्हज्या बदलाक मरूंक नातलो जाल्यार खंडीत आमकां सस्नीक जिवीत ना. आनी जेजू क्रिस्त ताच्या कुडींत आमचें पाताक ताणें घेतलें आनी ताणें तें सगळें त्या कुर्सार मारलें. पाताक शिराप हर एक ताणें त्या कुर्सार मारलें आनी सगळें संपदलें. सगळें ताणें खाण त्या कुर्साक मारलें. आनी त्या मरणा वरवीं आमी जैतवंत जाल्या. तर भाव भयणीनो, आयच्या दिसा जेजू क्रिस्ताचें मरण आमी नियाळ करता आसतना आमी ताका खालतीमान घालया. तो म्हज्या बदलाक जल्मालो. तो म्हज्या बदलाक जियेलो. जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक ताणें यातन सोंसलें. जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक मरण ताणें स्विकार केलें. म्हज्या त्या एका वांट्याक हेजें आसलें तें मरण जेजू क्रिस्तान मोगान तें स्विकार केलें. कित्याक आमी पातकी जावन आसतनाच देवान आमचो मोग केलो आनी हो खरो मोग जावन आसा. ह्या मोगा वरवीं आज आमी जिवंत आसा. हो मोग आमकां सस्नीक जिविताक कुशीक व्हरून पावयता. कित्याक आमी देवाक दुस्मान जावन आसल्या आनी दुस्मानकाय कोणायकी काडूंक जायनासली दुस्मानकाय आदाम वरवीं आयिल्ली ती दुस्मानकाय जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं तें आमकां संदान केलां. जेजू क्रिस्ता थंय आमकां संदान केलां. कित्याक बापान आमचो मोग केला आनी त्या बापान आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिवन ताचो मोग व्यक्त केला आनी जेजू क्रिस्ता थंय बाबाड्त दवरल्या हर एकल्याकी तें सस्नीक जिवीत दिवच्याक आमचो ताणें मोग केला. कित्याक आमी सस्नाक जियेचें म्हणून ताची आशा ताची आलोचन जावन आसा. तर भाव भयणीनो, आज जेजू क्रिस्त आमच्या पसत मरण स्विकार केला तर ताचे पसत आमी जियेवया. आमेन.